Youth in Kale village in Sangen Taluka are being praised for their efforts to re-germinate idle land of the fodder farm in the village. The youth have been successful in recultivating fodder for the cattle at the government-backed fodder farm in the village. The farm had been lying idle for the last 2 years with no activity. The youth got together and took initiative to cultivate the vacant land. आय तुम्ही कामा लागले असा फॉर्डर फार्मा कशी दिसता आणि गव्हर्नमेंटान किती करपाक जाय अशी तुका आणि माझी स्पंदर गव्हर्नमेंटान खूप बरे केले असा पहिले म्हणजे आमक रोजगार दिलो आमका आमगे पोट चलतले बरे ते एक हांव गव्हर्नमेंटाकडे त्यांचे हे करता की आमका आमचं कामा लायलो आमगे बरे केले म्हणून तशेंच गव्हर्नमेंटान मुखार आमगे मातशें किदें आनी बरें किदें चिंतलें आज सद्द्या आमी JHRDC अंडर आहा ते सद्द्या आमकां आमी अशेंच बरें काम करून दाखयता आमकां गव्हर्नमेंटा अंडर घेवपाक तेंच्यांनी मातशें सपोर्ट करचो आमकां तशेंच आतां इतली जमीन पडींग आहा हें सगळें आहा तें सगळें आमी निवळ करून क्लियर केल्लें आसा आनी मुखार आमकां गव्हर्मेंटालो असोच सपोर्ट आसलो जाल्यार आमी आनीकूय हेच्यानूय बरी तेंकां उदरगत करून दाखयतले अशें इतलेंच आमकां सांगपाचें आहा आनीक आमकां तें सांगलें तुका की आमकां मातशें कितें जाता जाल्यार JHR अंडर DC अंडर आसा तें आमकां मुखार गव्हर्मेंटाक घेवचें एक आमकां गव्हर्मेंटा कडेन आमगे एक रिक्वेस्ट आमी आमगे JHRDCचे खूब थँकफूल आहा की तेंच्यांनी आमकां हांगसर कामाक लायलो आनी आमचे पोटभाराचे मातशें चिंतलें म्हणून तशेंच आमी गव्हर्मेंटाचे बी थँकफूल आहा कित्याक तेंच्यांनी आमकां हांगसर सुपरवायजर नासलेलो तेंच्यांनी आमकां हांगा सुपरवायजर प्रोवायड केलो आनी तो येयले नंतर आमकां हांगसर भरपूर उदरगत पळोवपाक मेळटा पयलीं हांगसर कांय असो प्लॅन जाल्लो की तोंड रोवपाचें म्हणून पूण कांय तशी फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जायनाली सो आमकां तेंच्यांनी चंद्रजीत राणे म्हणून एक आमकां सुपरवायजर दिलो प्रोवायड केलो प्लस मॅडमीनूय खूब फॉलोअप घेतलो आनी तेणी आमकां हांगसर तेच्या आळान तेणी हांगसर आमकां तोंड तें हाडून प्रोवायड केलें रोवपाक आमी तें रोवन आतां जालां तें अशें 2-3 म्हयन्या नंतर रेडी जातलें कट करपाक आनीक आमी सरपंचाक कशें मेळ्ळें तुमकां किशोर हय सरपंचान बी आमकां हांगसर भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा तेणी आमकां कामाक एज वेल एज तशेंच तेंच्यांनी कितें तुमी करचें तुमी कितें काम करात उदरगत दाखयात तुमी कितें तरी केलें काम करून दाखयलें जाल्यार तुमकां मुखार तुमचो फुडार तुमचो फ्युचर बरो आसा हें आमकां सरपंचान येवन हांगसर उलोवन बिलोवन आमकां तेंच्यांनी भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा तसोच हांव आमची धाटीची मॅडम जी मेन आमची मॅडम आसा तिचे अंडर हें सगळें चलता तिचें बी थँकफूल म्हणटा खूब हे तर पयल्यार हांव ते येयल्यार म्हाका जाले 2 म्हयने जाले सो हे 14 लेबर घेवन हेंच्यांनी सगळें हें केलें हांव म्हणल्यार हांकां घेवन हांवें एक एकर आमी जमीन कल्टिवेट करपाची ठरयली पयलीं स्टार्टींग पयलीं हांगा सामकें सगळें वाडलेलें पयलीं निवळ केलें सगळें मागीर कल्टिवेट केली अरावंड आतां अर्दी एरिया आमी कल्टिवेट केल्ली आहा अर्दी एरिया आमी फुडले वीक मेरेन करतले ह्या वर्सा आमची फूल एरिया ती 1 एकर अरावंड एरिया आहा ती केल्ली आहा ती जातली कितें प्रोडक्शन कितें कितें आमी फॉर्डर लायता गोरवां खातीर मागीर लोकांक कोणाकी फॉर्डर हांगा लोकांची गोरवां सो तेंकां आमी मागीर ते फॉर्डर कट करून दिली आतां कितले अराउंड एरिया जे आसा पळय कितले आसात तुमी आनी तेका आत घालतले टोटल फूल 16 एकर जमीन आहा बट आमी सद्द्या 1 एकर केला सद्द्या आमी परत आनीकय ट्राय करतले फुडें करपाक नेक्स्ट इयर मेरेन अराउंड जातली तुमची मॅडम आसतली आनी कोण ऑफिसर आसा कसो तेंचो सपोर्ट कसो मेळटा तुका हय आमची डॉक्टर आहा मोले डार्ट फार्मान ती खूब सपोर्ट करता तिच्या खातीर सगळे चड शिकूंक गेल्या जाल्ले आहा तिणी खूब फॉलोअप घेतलेले आहा ती खूब सपोर्ट करता तशी सरपंच कितें दिसता तुका कित्याक खूब उमेद आसा तुका म्हाका दिसता तुगे चेहऱ्या पयल्या कळटा खूब उमेद आसा कित्याक खातीर इतले या डेफिनेटली हांव फस्ट ऑफ ऑल आमच्या भारतीय जनता पार्टी सरकार तशें आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत खरेंच मनांतल्यान धन्यवाद म्हणटा कारण इतलें तुमकां खबर आसा हें काल्याक एक फॉडर फार्म आसा म्हणजे सादारण 16 एकर्स जमीन आसा आनी ही एन्टायर जमीन जी आसलेली ती सामकी पडंग आसलेली म्हणजे झाडां आसलेली झुडपांनी भरलेलें पणा खबर सुद्दां आसलेली नासली की बाबा इतली पद्दतीन ती एरिया आसा म्हणून आनी जेन्ना आमी हें प्रपोजल आमच्या एनिमल हजबंड्रीच्या डायरेक्टरा कडेन घातलें CMA कडेन जेन्ना बातचीत केली आनी करतकीर आमकां एक CMAन बरें प्रोत्साहन दिलें की आपूण तुमकां लेबर म्हणजे अरेंजमेंट करता जेणे करून आमचें हें सगळें तुमचे गांवचे लोक कामाक लागतले आनी आमचे फोडार फार्मूय खंय तरी बरें डॅवलप जातलें हें तेणी आमकां एश्युरंस दिलें आनी ते एश्युरंसाक पात्र ठरोवन तेणी आमकां म्हणजे आमचे कालेचेच भुरगे सादारण 13-14 भुरगे आमी हांगा ह्या फोडार फार्माक HR डिपार्टमेंटा अंतर्गत घेतले आनी म्हाका दिसता विदीन 10-15 डेजा भितर तेणी एन्टायर ही एरिया इतली क्लीन केली बरी केली आनी खूब खोशी भोगता की आमचे फिल्ड
सगळे असिस्टंट आहे बघा तुमची फुड्यांक आसा अजून आमची मॅडम दोतोर आसा यांच्याचे सगळे सहकार्य आणि हे एन्टायर पण जी एरिया आसा साधारण एक ते दोन एकर जमीन यांच्यानी ऑलरेडी डेव्हलप केला. ॲक्च्युली हे नावच फोडार फार्म आसा आणि ज्या पहिली आमकां खबर आसा की ह्या फार्माक फोडार रोयताले आणि आमगे काले पंचायत म्हण ती 100% दूदकार आसा आणि हे दूदकार सगळे गायांक हे फोडार हांगच्यान दिताले आणि ते बंद झाले ते आता चालू झाले. खूप खुशी भोगता की यांच्यानी साधारण एक ते दोन एकर जमीन पण जी फोडार जी केल्या आणि आता तुम्ही पळयल्यार कळटा खूप बरे पद्धतीन भुरगे कामय करता लोकल भुरगे इतली बरे काम करतात आणि हो फोडार फार्म इतली बरे झाला. म्हाका एक विनंती आसा की दोतोरा कडेन तशें ॲग्रिकल्चर मिनिस्टरा कडेन एक विनंती आसा की जशी हे फोडार फार्म जशी डेव्हलप झालें कित्याक लागून झालें की ह्याच्या डिपार्टमेंटाच्यान जावं ना की हे लोकल भुरगे कामाक लागले म्हणून येदो व्हडलो डेव्हलपमेंट झालो. तशेंच आमचे साधारण 5 ते 6 लाख जमीन ॲग्रिकल्चर फार्माक आसा अशाच पद्धतीन समज तर डेव्हलप करपाक समज दोतोरान आमच्या माननीय मुख्यमंत्री तशें ॲग्रिकल्चर मिनिस्टरान समज तर इनिशिएटिव्ह घेतली आणि एफर्ट्स घेतले न्हू जाल्यार डेफिनेट एक 50 लोक समज तर ते कामाक येतले जाल्यार 6 लाख जमीन डेव्हलप करपाक कांय वेळ लागचो ना. कारण 6 लाख जमीन म्हणल्यार म्हाका दिसता आख्खी गोंयाक सगळो म्हणजे जे आमचे सीड बियरींग जे प्रोडक्ट्स आसा किंवा माडी आसा नाल्ल आसा ऊस रोवपाक मेळटा हे सगळें करपाक मेळटा. हे केन्ना शक्य जाता जेन्ना हांगा समज जर लोक समज तर कामां आसले जाल्यार जाता. हांव एक विनंती करतलो ह्या माध्यमांतल्या तुमच्या माध्यमांतल्यान विनंती करतलो की जशी फोडार फार्माक जशी आमच्या दोतोरान इनिशिएटिव्ह घेतल्या तशीच हे ॲग्रिकल्चर फार्मा इनिशिएटिव्ह घेऊन साधारण 50 ते 60 लोक हे लोकल एरियेचे कालेंच्यात लोक येले जाल्यार थोडो डेव्हलपमेंटूय जातलो आणि एम्प्लॉयमेंटूय ह्या गांवांत जातले. अशी आम्ही आशा करतात तुमच्या माध्यमातल्यान की हे प्रपोजल ऑलरेडी आम्ही दोतोरा कडेन दिला आणि दोतोरा कडेन आम्ही उलयलाय बी आणि दोतोरान आमकां एश्युरन्सूय बी दिला की आम्ही हे पद्धतीन करूया म्हणून. पयर आमची मिटींग झाली आमदारान आमच्या डॉक्टर गणेश गांवकरान आमकां एश्युअर केला की आम्ही थोड्या दिसां भितर ही सगळी प्रक्रिया करूया आणि आम्ही हे कालेचे गव्हर्नमेंट जे फार्म आसा ते डेव्हलप करपा खातीर आमी डेफिनेटली मुखार सरया जेणे करून हे आमचे काले गांवाचे एम्प्लॉयमेंट जातले आणि तशेंच आमचे ह्या गव्हर्नमेंट फार्म जे पडंग पडले कड्या त्याचं डेव्हलपमेंट बी जातलं. गोंयात सरकारच्यो लाखो स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा पडंग परिस्थिती आसा आणि थंय डेव्हलपमेंटा बाबतीन पावलं उचललं ना. पण ह्यो ज्यो पडंग जमनी आसा थंयच्या त्या त्या डिपार्टमेंटाक जर जर कार्यदक्ष असो जर अधिकारी किंवा संयुक्त आम्ही म्हणटा पण आम्ही जो नेमणूक करता असो अधिकारी जर मेळत जाल्यार त्या त्या हितूंतले डेव्हलपमेंट जाता. आम्ही सांगेच्या काल्यां फोडर फार्माक आसा आणि फोडर फार्माक जर पळयत हांगा 16 एकर जमीन जी आसा ती हांगा डेव्हलपमेंट करपाक मेळटा पूण 2 एकर जमीन जी आसा ती डेव्हलपमेंटाक घेतली आसा. हांगा फोडर फार्माक फोडर लायिल्ले आसा आणि ते स्थानिक जे भुरगे आसा ते कामाक लागले आसा. हे कित्या खातीर जालें स्थानिक सरपंच आसलो किशोर देसाय हेजे हांगा हे मोठे योगदान आसा. तसेच जो आसा शरण सिंग राणे हेणे हांगा खंयचे इनिशिएटिव्ह घेतले आणि हे दवरलो जे काम आसा ते केल्ले गेल्ले आसा म्हणटा एक अशा हितूंक सरकारान अशा अधिकाऱ्यांक आनी प्रोत्साहन दिवचें स्थानीक भुरग्यांक आनी कामां घेवचें. हांगा जे फोडर आसा हितूंतल्यान काले हितूंत पंचायती भितर 100% जे आसा ते दुदकार आसा आनी ह्या हितूंतल्यान ते दुदकार हांगच्यान फोडर व्हरताले पूण कालांतरान हांगा खंय तरी जमीन पडंग पडली आनीक ह्या लोकांक दुदकाराक खूब त्रास सहन करपाक पडले. परत एकदां आतां फोडर फार्माक सुरवात जाल्ली आसा फोडर लायिल्ले आसा आनीक ह्या दुदकाराक आतां तेजो बेनिफीट जातलो. ह्या भुरग्यांलें एक डिमांड आसा की आमकां गव्हर्मेंटान खंय तरी आतां विचार करतो आनी आमकां पर्मनंट जॉबा खातीर हें करतो. तसोच जी बाकीची जमीन आसा डेव्हलपमेंटा आसा ती कल्टिवेट करपा खातीर एक हातभार लावचो आनीक तशेंच ह्या फार्मांतल्यान खंय तरी एक बरें उज्वल भवितव्य जें आसा तें ह्या भुरग्याचें आसतलें अशें तेंचें मत आसा. इन गोहाटी उदय देकर सांगले.